मडगाव नुस्ते मार्केटाच्या गैरव्यवस्थापनाक लागून दक्षिण गोयच्या नुस्तेमारांनी खर तिडक उक्तायला। जो मेरेन ह्या विषयाचो कायमस्वरूपी सुटावो जायना तो मेरेन मार्केटाचे उद्घाटन कशेच करपाक दिवचे नात नुस्तेकारांनी सरकाराक तंबी दिला। एसजीपीडीएचे अध्यक्ष दाजीक मेळून पारंपरिक नुस्ते विक्रेत्यांनी आपल्यो समस्या मांडल्यो। बसकेत एसजीपीडीए वांगड्या कडेन नुस्तेमारांची बाचाबाची जाली। वराक चढ शुल्क, घाणयारो वाठार, पार्किंगाचो उणाव आनी कंत्राटदारा कडल्यान त्रास जावपाची कागाळ तांणी ह्या वेळार केली। नुस्तेमारांक हो होलसेल नुस्ते बाजार दिवचो अशी तांची मागणी आसा। नुस्तेकार भाव लायक ऑल सोसायटीचे सगळे सेंटराचे आयज आमी गेले सेकंड टाइम येयले। 2 दीस पयले आमी येयल्ले आनी आमची प्रपोजल दिल्ली, पूण चेअरमॅन आमचे बरोबर नाहलो हे आयकोपाक। आयज चेअरमॅनान मीटिंग फिक्स केले आनी आयज आमी अगेन्स्ट रिटर्न जे आमकां कितें प्रॉब्लेम जाता जो होलसेल मार्केटा एसजीपीडीएचो थिंग कितें जाता ते आमी आयज सगळे ताका सांगून दिले। एक म्हणटा तें कितें गोंयकारांचेर गोंयकारांचे अन्याय जाता। जे आमी नुस्तें मारपी आमचे भाव आमच्यो भयण्यो हांगा येता पूण ताका रेस्पेक्ट दिना। रेस्पेक्ट म्हणजे कितें ताका केरूच कोन्ना। केर म्हणजे कितें धट्टी गाड्यो मारप नो म्हणजे बुरशी उतरां तेंचे लागून उलोवप हें चड सारकें न्हू। आमी एक एक पाटी कितें कायदो हातीन घेवपा पडटा, एक पाटी जबरदस्ती करूंक पडटा। हें नाका म्हणून आयज आमी ते कडेन चेअरमॅना कडेन मिटींग आमी घेयल्या आनी हे प्रश्न आमचे डिफिकल्टी आमी सगळ्यांक सांगला। नुस्तें खावपी लोकांक नुस्तें आयज कमी रेटीन मेळटलें आनी बरें फ्रेश नुस्तें मेळटलें। सो आमी मागला, सो वी वील इवन मीट द सीएम आनी आमी एसजीपीडीएकूय वॉर्निंग दिता की अनलेस एंड अंटील यू सॉल्व दिस प्रॉब्लम आमी इनॉग्रेशन करपाक हांवें मार्केट कशेंच दिवचें ना, कित्याक वी वॉन्ट परमनंट सोल्युशन एंड फायनल सोल्युशन फॉर दीस प्रॉब्लम। जे होरा कोंतान जे आमी गोंयकारां होरा कोंतान आहा ते कॅन्सील करचे म्हूण ते भायल्यान तुम ट्रेडर्साक घे आनी कोणाक घे, पूण आमी गोंयकार जे खारवी भाव जे एक गोडे एक पांटे 2 पांटे घेवन तांकां होरा कोंतान दिवपाक येना। ते आतां 21 तेणें डिसिजन घेत म्हूण बोर्डाक सो ते पर्यंत आमकां एश्युरन्स दिला पत्त मेळया म्हूण। आनी 8 दिसान कितें आमी 8 दिसान पत्त येतले कित्याक जे हे कंट्रोला भायर गेलो हे मार्केट भायल्यानूय गेले, भायल्यानूय पार्किंग चार्जीस जाला तेय तेका ते आमी कलेक्टराक हे मांडटले हे प्रश्न। आतां कितें जाला हिंगा जे दादागिरी भितर ते बंद करूंक लायले, अल्टिमेटम दिला आनी जे होरा कोंतान आहा तेय बंद करपाक लायले तेमकां आनी फिक्स पार्किंगूय चलता थिंगा। हे जे आतां गाडयो पयलीं कितें जाल्ले 12 वरांचे भितर येताले आनी तशें ना 7 येयले जाल्यार 7 o'clock फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व बेजीस गाडी घेवची म्हूण आनी आमचे चेअरमॅनान एग्री केला आनी तेंच्या स्टाफा कडेन उलयले। एसजीपीडी आनी ताच्या कंत्राटदाराचो बचाव करून फकत थोड्यांकडल्यान कागाळी आयल्यो आनी ताच्या देखरेखी खाला जायते जाण बाजाराच्या कामकाजाचेर समाधानी आशिल्ल्याचो एसजीपीडीएचो अध्यक्ष दाजी साळकारान दावो केलो। हे पुराय विशयाचेर ताणें कितें जाप दिली पळोवयात। फुटकार रापणकार सगळे आयिल्ले आनी तांचो इश्यू आशिल्लो की गोंयकारांक तुमी रेट 1 टायम घेया म्हणून। आमचो एसजीपीडीएन पयलीं पसून रेट जाला वराचेर आमी घेतात। लास्ट टायम एका मिटिंगेन आमी डिसिजन घेतिल्लें की आमी गोंयकार म्हणून सांगून तांकां एक रेट 50% करया म्हणून आनी तांकां सांगिल्लें तुमचे रजिस्टर खंयच्यो गाडयो आसा पळय ते आमचे कडेन नंबर दिया म्हणून। पूण एकदां तांचे कडेन बोटकारां कडेन तांचे जागो नासता, तांचे कडेन हें नासता, तांच्यो गाडयो नासता, त्या खातीर ते भाड्याच्यो घेतात। त्यो भाड्याच्यो खंयच्यो येता त्यो आमकां कळपाक हें नासता, वाट नासता। सो आमी तांकां कितें सांगिल्लें तुमी रेजिस्टर करा आमचे बरोबर आनी रेजिस्टर गाडयो दिया। ते म्हणपाक एकदां प्रॉब्लेम जावन आमकां रेजिस्टर करपाक मेळना कित्याक ती गाडी जी रेजिस्टर केल्ली आसा ती एक दीस नासता। सो आमी तांचे तें मानलें आनी तांकां सांगलें की जाता तितले आमचे गोंयकारांचे म्हणजे फिशरमॅन आमकां कळटा कोण ते तांकां ती सवलत दिवची म्हणून। बाकीच्यो तांच्यो गोश्टी आशिल्ल्यो पळय त्यो म्हाका दिसता इतलें हें नाशिल्लें, सिरियसनेस कांय नाशिल्लें, पूण तांचो एकूच आसा की रेट आमकां कमी धरचो, आमकां गोंयकारांक इतलो हें करचो न्ही म्हणून। आतां जो थंय कॉन्ट्रॅक्टर आसा ताका तो आमी सांगला तोच रेट तो घेतलो, ताच्या भायर काय तो वचचो ना। सो आमी लास्ट टायम पासून डिसिजन घेतिल्लें की गोंयकारांक आमी जे 300 आसा ते 150 घेतले आनी 6 टायराचे आसा तांकां 500 आसा ते 250 घेतले। इतलें आसून पसून 10 मागीर जे आमी पयलीं आमचो मार्केट 10 बंद जाता तेन्ना जेन्ना तांचे डेलिगेशन आयिल्ले की रापणकार एकदां तांची फिश केन्ना येता ते कळना, कॅच केन्ना येता ती कळना, तांकां पसून आमी सवलत दिवन 10 मागीर तांकां रापणकारांकूच आमी तें मार्केट ओपन केल्लें फर्स्ट टायम। सो गोंयकारांक थंय त्रास जाता हें म्हणप हें योग्य न्ही। गोंयकारांक आमी ते फूल फॅसिलिटी दिल्ली आसा, सगळी फॅसिलिटी दिल्ली आसा। तांचें आसा की आनी इल्लो रेट कमी करचो म्हणून
जेणे करून तांकां इल्ले आनी इल्ले बेनिफीट मेळटले म्हणून. सो हांवें सांगलां की हांव मिटिंगेन घालता आनी ऑथॉरिटी डिसिजन घेवपा जाय म्हणटा. सो ऑथॉरिटी डिसिजन घेतली. नाही, हे बोटकार आयला ते डबल रेट घेतात म्हणून आयला न्ही, त्रास जातात म्हणून आयला. ना. एक पाट्या फाटल्यान 150 रुपया घेता म्हणून ती बायल सांगपाक लागली. पण ती येता मोटरसायकल घेवन 3 पाटी घेवन म्हणले तुमी अशी कशी रेट हे करता. तूं एक केस सांगता. अश्यो बाकीच्यो खुबश्यो केसी आसा ज्यो 2 पाटी पयलीं घेवन येता, मागीर घोव येता 6 पाटी घेवन, मागीर आनी बस येता आनी पाटी घेवन. सो तशें ताणें सांगलें म्हणून ताचेर फेस व्हॅल्यूचेर वचनाका. आमचो सुपरवायझर असो ताणें सांगलां तें डायरेक्टली की तुमी येता आसतना 2 पाटी घेवन येता, मागीर ती 4 पाटी जाता, मागीर 6 पाटी जाता. मागीर आमी कितें करप? ताका कंट्रोल ना न्ही मागीर. फाल्यां सपोज खंयचो एजंट आयलो आनी कोणाय कडेन दिवन धाडले जाल्यार ताजेर कितें कंट्रोल? सो तसो कंट्रोल आमचो खंयचोच उरना. सो त्या खातीर आमी तांच्यो सगळ्यो मागण्यो आयकून घेतल्या. थोड्यो ज्यो मागण्यो आसा तांचे टायमिंगाचेर तांचे रेट कमी करपा खातीर ते हांव एकटो घेवंक शकना, ते आमी हातून घालतले. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू.